सुरुवातीक आमी गीत घेवया A26. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, दोनया देवा वागणुया, आनंदांचो तागासोया, तारणतूं घडोवन दवरया, जिवितांतूं सुरू दवरया, आमकां भुरग्या तूं वाटाघोय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अपुरबाईच्या जाणट्यानो आनी मोगाल इश्टानो, बातिस्माच्या संस्कारा उदेशी देवान आमकां आपलीं भुरगीं कशीं वेंचून काडल्यान आनी आपल्या गोवाय दिवंक आमकां संस्कारल्यान. जिविताचे दर एके परिस्थितीन आनी पिरायेच्या बेसार जेजूक गोवाय दिवंक आमकां जबाबदारी आसा. जाणटे पिरायेर पावली म्हूण आमचे लागीं जेजूक गोवाय दिवंक जायना अशें कोणेंच म्हणूंक जायना. पूण आमचे जाणटे पिरायेर अदीक नेटान आमचे ल्हान ल्हान कन्यांतल्यान जेजूची गोवाय जावंक आमकां उलो आसा. ह्या पासत आयच्या नोवेनाचो विशय. जाणट्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. तर घडटा ते परी समाजान, समुदायेन आनी कुटुंबान आमचे ल्हान ल्हान कन्यांतल्यान जेजूची उर्बेवन गोवाय जावंक आमकां आनी सोमेस जाणट्यांक ह्या मिसा बलिदानान पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय जाणटीं जेजूचे गोवाय. जाणटीं मनशां आमच्या घरांत आसात, शेजाऱ्याक आसात, आमची सोयरीं दायरीं आसात. हे वेळार आमी तांचो उगडास करुया आनी तांच्या बरेपणा पासत, तांच्या बऱ्या जिविता खातीर आमी देवाक दिनवासुया आनी तशेंच तांचे पासत मागुया. उदीक करून हे पिडेचे समयार देवान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक. आनी आमी सगलीं आमचो बाबार्थ समोर मूंग वेताव हे मिसाची भेटेंत आमची मन, आमची काळजां तयार करुया. आमचे उसोकतायेंचो उगडास करुया आनी सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाचें बोगसणें मागुया. सगळीं बाराबर हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच अकवार मारी सगळे देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत को, सोम्या काकूत को, Krista kaklutko,
Isakaklut प्रार्थुया आयचे मीस भेटयतात पिटर आनी आंतोनेट फेर्नांडीस देवा कारगा दिवंक, जेसन डायस देवा कारगा दिवंक आनी बरी बोलाके पासत मागतात मालाकियास आनी ग्रेसी मेनेझीस. तांचे सगळ्या पासत मिसान मागतना आमच्याय जोणाकल्या पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बाग्योंत मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आतां नांव असत्या मनशाक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दयाल उदार काळजाचे मनीस. तांच्या प्रमाणीक कोन्याचेर विसर पडूंक ना. तांचे दायज तांचे सोस्ती लागीं तोखता आनी तांची गिरेस्तकाय तांच्या नातवांक पोंटवांक उरल्या. तांची संसद कोराराक तीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांचीं भुरगीं तांची संसद सासणांक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेची ना. तांच्यो कुडी सहजकायेन निकिपिल्ल्यात आनी तांचीं नांवां पिणकेचे पिणकेन जिवीत आसात. सगल्यो पोरजा तांची जाणवाय परगट्टेल्यो आनी सोबा ताची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जावनी सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण म्हणुया. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. तुजे संस्थितल्या एकल्याक तुज्या पुताक तुजे शिवासणार बसयतलो. अशें सर्वेस्परान सुपूत घेवन दाविदाक उतर दिलें. दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. खरेंच सर्वेस्परान शियोन शार विंचून काडला. तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूंक. हांव हांगाच सदांकाल जियेतलो. हांगा म्हजें बिराट करूंक हांवें येवजिलां. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. थंय दाविदाक बोलवून संसद हांव उजयतलो आनी म्हज्या माकलोल्यांचो गोरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलो. तांच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलो पूण ताचेर म्हजो मुकूट पोरजोळटलो. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. उद्गाराक उबी रावया. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. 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 Soy Sorv
इस्रायलाची बुजवणीची वाट तो पोलेतलो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. Soy, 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 Sorvesvora. Soy, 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 Sorvesvora. Soy, Sorvesvora. Soy, Sorvesvora. Soy, Sorvesvora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, नोदर आसलोले तुमचे दोळे आनी कान आयकूंक सोक्ती आसलोले तुमचे कान भागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी अशें आयकलेलें आसा, चिल्ड्रन आर ग्रेट इमिटेटर्स. सो लेट अस गिव देम समथींग ग्रेट टू इमिटेट. भुरगीं वडिलांक जाणट्यांक पळयतात, तांची वागणूक, तांचें जिवीत, आनी म्हणटकूच आमी जाणट्यांनी वडिलांनी द एल्डर्स शूड गिव देम समथींग ग्रेट टू इमिटेट. आमची चाल, आमचो स्वभाव आमच्या भुरग्यांक बरी देख, बरी मुलयां आमी दिवंक जातात. इश्टानो, आमी आयकलां हेच्या पयल्या वाचपांत सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप, आनी ह्या पुस्तकाचो बरोवपी आमकां अशें सांगता, तो बरोवन जाणट्यांची व्हडवीक आनी वाखाणणी करता, कित्याक ते आमचे पुर्वज दयाल, उदार काळजाचे मनीस. ते प्रमाणीकपणान जियेले आनी म्हणटकूच तांच्या नातवांक, पोंतुवांक बरी देख दवरून ते गेले. इश्टानो, भुरग्यांचो तर भावार्थ थीर जातलो जाल्यार भुरग्यांक आमी बरें शिकोवंक जाय, आमच्या नातवांक, पोंतुवांक बरी देख दिवंक जाय. आनी अशेंच की पुर्वजांनी, जाणट्यांनी केलें. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता कशे भाशेन हो बरोवपी पुर्वजां विशीं खबर कोत्ता, तांचे जाणवाय विशीं खबर कोत्ता. हीच जाणवाय जी तांकां मेवली, ते जाणवायेचो ताणें बरो फायदो काडलो आनी ते बरे मनीस जाले. मोगाचे इश्टानो, आयच्या आमच्या नियाळाक, आमच्या जिविताच्या जबाबाक आमी चार वस्तू आमच्या मनान दवरुया. जाणटो म्हणल्यार कोण गाय, जाणटी मनशां कोण गाय, तांचे गूण कितें गाय. पयले सुवातेर जाणटो म्हणल्यार तो जाणार, ताका जाय तो जिविताचो अनुभव आसा. ही हॅज लॉट ऑफ एक्सपिरियन्स अबाउट लायफ. ताका जाय तें शिकप आसा, ताणें जाय तें आपलें शिकप केलां. आनी म्हणटकूच ह्या आपल्या अनुभवा वरवीं,
ह्या आपल्या बऱ्या नॉलेजा वरवीं ताणें दुसऱ्यांक मार्गदर्शन दिवंक जाता आनी दुसऱ्यांचें जिवीत ताणें सोबीत करूंक जाता. दुसरो शेगूण म्हणल्यार जाणटो एक भावार्थाचो मनीस. तो भुरगेपणार तावन भावार्थान वाडला, दोतोन शिकला, पवित्र सोबेची शिकवण ताका आसा, पवित्र सोबेची स्वता तो जाणा, पवित्र पुस्तकाची ओळख ताका आसा. हे भाशेन भावार्थान भरलेलो मनीस तो. आनी म्हणटकूच ताच्या भावार्थाची देख दुसऱ्यांक जाता एक व्हड प्रभाव. तिसरो शेगूण म्हणल्यार जाणटो मनीस एक मागण्याचो मनीस. जाणटो मनीस जायते फावटी आपलो वेळ ओग्यापणान सारता. ओग्यापणान सारप म्हणल्यार देवाच्या संबंदान वाडप, देवा लागीं उलोवप. ताका जाय तो मेकळो वेळ आसता, हातूंतल्यान ती तेर्साचें मागणें करतात, थोडी पवित्र पुस्तक वाचतात, थोडी दुसऱ्या पासत मागतात. हे भाशेन मागण्याची मनशां ती जातात. आनी चवथो शेगूण म्हणल्यार इश्टानो, व्हेरी चॅलेंजींग लायफ. आमच्या जाणट्यांचें जिवीत म्हणल्यार चॅलेंजींग व चॅलेंजीस तांकां फुडो करचो पडटा. आतां आपूण जाणटो जाला, जावं घोडे एकसूर पणटे, जावं घोडे पिडा कोश्ट सोंसचे पडटले, जावं घोडे जायतो वेळ आसा हाव टू ऑर्गनायज माय डेली लायफ, घोडे ताजो परामर्श करचो आसा, घोडे ताजें जिवीत खुशाल जावंक जाता व घोडे ताजें जिवीत दुखी जावंक जाता. म्हणटकूच इट इज व्हेरी चॅलेंजींग लायफ. आयज मोगाचें इश्टानो, आमच्या जाणट्या मनशां खातीर आमी मागतना दुबाव बेरीत तांचे बरे गूण, तांचो बरो स्वभाव, तांचें बरें जिवीत, जी मनशां आमच्या घरांत आसात जाणटीं, जी आमकां घोडे भेटलीं, आमकां बरें मेवलां, आमी देवाक तांचे खातीर देवाक दिनवासुया. आनी तशेंच इश्टानो, आमी तांचे पासत मागुया. जेन्ना हे पिरायेर ते आसात आनी उदी करून हे परिस्थितीन ते जियेतात, आमी तांचे पासत मागुया. सायबीण मायन सदांच तांकां राखूंक सांबाळूंक. हे सायबीण मायन आपले जाणटे मावशे भयणीक भेट करूंक गेली, तिजे थंय रावली, तिजी सेवा चाकरी केली. तिकाय जाणट्याचो जायतो मोग आसलो, हुस्को आसलो. ही तिची देख आमी आपणावया आनी आमच्या जाणट्यांचो बरो पर्यान आमी सांबाळ करुया. न्ही तांकां आजिलांनी आनी दुसरे ओल्ड एज होमान घालचें न्हय, पूण तांचें जिवीत सोबीत करूंक आनी तांकां सुरक्षीत मेळोवंक हे पिरायेर आमी वावरुया. हेच देणें आमकां सगल्यांक ह्याचे मिसाची भेटेंत मारे उदेशी बापा लागीं मागुया. आमी सगळीं उबे रावून हे वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी उदी करून आमच्या जाणट्या भाव भयणां पासत मागुया. पवित्र सोबेच्या फुडारी जेजूचे ओकोण गोवाय जावंक मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा.
देशाच्या फुडाऱ्यांक सेवेचे मोन दी म्हूण मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. सगले तोरेचे पिडेंतली आमकां राख आनी सुटका दी म्हूण मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. जाणट्यांक मानान लेखूंक आमकां मोनाचो उजवाड मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. जाणटे पिरायेर एकसूरपण भोगतात आनी कोश्टवतात तांचे पासत मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. बापा, आमचे मागणे आयकून घे आनी जे गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात ती आमकां आनी अदीक करून आमच्या जाणट्या भावा भयणांक फावो कर. हे आमचे मागणे मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. आमी गीत घेवया C31. संसारांतल्यो मोनसाक पेटो तुका सायबा नाका साल्यो. इतल्यो चलत्यो आनी ओळख्यो ओगोणिता कोशो मानत्यो. तुज्याच मोगल पुता घालो पातकी सोय मानतात निसोयलो. तोच वेट तुका करता पडोय आनी आमचे काकलू देवोय. तुज्याच मोगल पुता घालो पातकी सोय मानतात निसोयलो. तोच वेट तुका करता पडोय आनी आमचे काकलू देवोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नायके पय सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतावन जल्म घेतना तिचे आंकवार पोण इबाळूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पुरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी इस्तुती गायताव. Povid, povid, povid,
dolbarazzo sorvisvatu, Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेश्वराची नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्र आत्म्याची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुगादीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाताव आनी कालचितले पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुजें मरण परगोडटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणुची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेश्वरा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फ्रिपनेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळीं येदनिका वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणांची काकूट कर. तांकां आनी ज्येश्ठ गोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचोळीत मुखार मोड पडींक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पुती भाग्यून चुजे भाग्यून धरून दुथा आनी सर्व काडीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां आमच्या बापाक उलो मारूंक शिकयलां. जाणवायची उतरां, भावार्थाची उतरां ती आमचें मागणें. हेच मागण्या वरवीं आमी आमच्या देवाच्या संबंदान जिवंक आनी वाडोवंक हें देणें आमकां मेळूंक आमी सगळे आमच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तळणेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी, सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वर्षान ओतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरंदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या कवत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D15. जेसू म्हाका तुजी गरज, सुखे सोमे सोशे उदक, उज्या दिव्या बोलपिसलीचे यंत्रांत चलूंक बळुबेचे, उज्या दिव्या यंत्रांत चलूंक बळुबेचे. तुजे बगर मागना जिवी ना बोल जेसू आनी पदवी. तुजे बगर मागना जिवी ना बोल जेसू आनी पदवी.
प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, भाग्यूत आंकवार मारयेक आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गींच्या जेवणान दादोशीं केलें. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जाणट्या सवे मोगाळ जावंक वचून येयात. जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया T12. मोगाळ माय आमची दायदुरा गोरसागा कांदा सोदाल सुमा मोगाळ माय आमची दायदुरा गोरसागा